म्हाका दिल्लीचे आमदार चड्डा हांच्या बरोबर डिबेट करपाची गरज ना. हांव दिल्लीच्या वीज मंत्र्या कडेन उलोवपाक तयार आसा, अशें वीज मंत्री निलेश काब्रालान म्हळां. आरडीएक्स खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकर. I said I will debate, yeah, I want to discuss. I didn't say debate. I said I will discuss on discussion of power scenario in Goa and power scenario in Delhi. And there, let them, like how he has come, who has stopped his power minister to come here? I never stopped his power minister to come here. So he can come. He can come tomorrow to Goa. I'll give him time and we can debate openly wherever he wants. You are ready with the power minister? Yes. I am ready with power minister. For that, see, I am the power minister for the state of Goa. Any Goan calls me for any reason, I am there for him. There is no protocol in Goa. म्हणजे गोंयच्या लोकांनी कितें सांगलें, म्हाका अजून फोन येता, मेसेज येता. गोंयचे लोक, गोंयची जनता, तेंच्या खातीर हांव एक्सेसेबल. हो दिल्लीचे म्हाका एक्सेसेबल करता, हो कोण म्हाका सांगता? सो ताका जर दिसता पावर मिनिस्टर येवपाक जाय तर तेजो पावर मिनिस्टर येवन, हांव पावर मिनिस्टर गोंयचो, आमी दोगूय डिबेट करया कितें आसा. ते म्हणटा गव्हर्मेंट तेंच्या येयलो जाल्यार ते फ्री वॉटर इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जाल्यार जाता, पॉसिबल आसा. हांवें सांगलां न्ही पळय, फ्री कांय साधन मेळना, ताका पयशे दिवंक पडटा. आमी खूब पयशांनी दिला. 140 रुपया आमचे 100 युनीट, आमचे 200 युनीट 210 रुपया. सो म्हाका दिसता जे ते फ्री म्हणटा पळय, आमी फ्रीच कशे दिल्या, पूण आमकां आमी डायरेक्ट लोकांक पयशे दिना, म्हणजे फ्री दिना. आमी दुसरे कडेन ते 1500 रुपया कितें. आतां पळय, हेंकां कोण दिल्लीवाल्यांक सांगतलो? गोंयांत जे आमचे कंज्युमर आसा पळय, 100 युनीट कंज्यूम करपाचे below 100, there is 1,72,000 consumer. पूण हे 1,72,000 कंज्युमर खंयचे कोण हें आमकां सांगपाक जाय. हे 1,72,000 कंज्युमर जे सेकंड होम दवरलेले आसा, जे घरांत चलना, केन्ना तरी ते येता, म्हयन्याक एक वर्साक 3-3 म्हयने येता आनी हे यूज करता. आनी जेन्ना हे यूज करना तेन्ना तेंचे युनीट 100 सकल जाता. हेंकां हांवें फ्री कित्याक दिवपाक जाय? पूण जे जनतेक, जे गोंयची जनते आसा, तांकां सरकार जरी युनीट फ्री दिना जाल्यार आमी ऑलरेडी तांकां 1500 रुपया म्हयन्याक दिता आनी 2000 रुपया म्हयन्याक दिता, घरा घरांनी पावता. तेच पयशे ते 150 रुपया दिता. पूण हो जो आवता सांगता पळय, आमकां येवन सांगता पळय, जो सांगता कितें सांगता, पिशेपणां सांगता पळय, जे म्हाका खबर ना, फ्री दिवपाचे बांगडी पडटा. म्हणजे हांवें सांगलां न्ही, 1,72,000 कंज्युमर आमच्या गोंयांत आसा which consumes less than 100 units. But these are not all Goans. These are also having people having second homes. Now he wants, because दिल्लीवाल्याचे चड सेकंड होम हांगा आसा. मे बी तेणी तेका फोर्स केला तांकां फुकट लायट दिवपाक. मे बी ताका लागून तो गोंयांत येवन आपण येयलो जाल्यार फुकट दिता म्हणटा, पण ताका लागून जावंक शकता.